नमस्कार, आयडेक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार. सुरवेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकारा आड पर्वरी पुलीस स्थानकांत कागाळ नोंद. पंचवीस जानेवारी सावन नव्यान बांदिल्ल्या दाबोळे विमानतळाचे टर्मिनल हवाई येरादारी खातीर आसतलें उक्तें. आनी कलंगूट पठाराचेर जावपी कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाक आनीक 1.5 वर्स लागतले. आमदार मायकल लोबोन दिल्या म्हायती. आतां खबरो विस्तारान. पर्वरी चोगम रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या सेरुला कम्युनिटीची सुमार 599 चौरस मीटर जमीन बळकळ्ळ्याचो आरोपाखाला पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार हांच्या आड पर्वरी पुलीस स्थानकांत कागाळ नोंद जाल्या. सत्तेचो वापर करून मंत्री दिलीप परुळेकारान बेकायदेशीरपणान सेरुला कम्युनिटीची जमीन बळकायल्या असो आरोप करून एडव्होकेट आयरिश रॉड्रिगीसान पर्वरे पुलीस स्थानकांत मंत्र्या आड कागाळ करपी निवेदन दिल्ले. मात पर्वरी पुलिसांनी कागाळ करपाक न्हयकार दिल्ल्यान ताणें न्यायालयांत याचिका दाखल केल्ली. ते प्रमाण बिरेस्तारा भारतीय दंड संहितेच्या 420 कलमा खाला पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार आड एफआयआर दाखल करपाचो आदेश म्हापशेच्या पयलो वर्ग न्याय दंडाधिकाऱ्यान दिल्लो. तुका इतलोंक जाय आसलेलें एफआयआर फायल जालो खंय टुरिझम मिनिस्टराचेर पर्वरी पुलीस स्टेशनार. हेजेर तुका आतां कितें म्हणपाचें आहा? म्हणपाचें काय ना, गोवा पुलीस should show the same intention, म्हणजे same enthusiasm that they showed in the Tarun Deshwal case. Okay. And speedily investigate the case, because this is a very serious offense of cheating against the tourism minister. And I personally feel that pending the investigation that Dilip Parulekar should not be a minister. तुवें कोर्टाक जे लेटर केल्लें ह्या केसी विशीं तातूंत एक्झॅक्टली कितें म्हटलेलें की तुवें म्हटलां की म्हाका कितें की 3.41 लाखांक कोट्यांनी रुपयाची प्रॉपर्टी घेतल्या. हय, that land was given away to Dilip Parulekar for 3,41,000 and odd. But the value of the land is over 1 crore. बरें, आनी एक तुका विचारता कोम्युनिदादीचेर, आनी इट इज रिगार्डिंग सेम सेरुला कोम्युनिदाद. या आतां फाटीं सुद्दां अशे कितलेच जागा सेरुला कोम्युनिदादचे लोकांनी घेतल्यात आनी अशें म्हणटा की कोम्युनिदादची जागा जी आसता ती गांवकाराकूच येणी आसता, गांवकाराकूच ती मेळूंक शकता. गांवकार म्हणटा जो जण घेता कोम्युनिदादीचो, आनी जेंका जण ना अशा कितक्याशाच लोकांक म्हणजे गोंया भायल्या लोकांनी जागा घेतलेली आसा. ही हेज्या विशीं तुजें कितें मत आसा? No, see, the code of Comunidad is very clear. It is Comunidad land is to be enjoyed by people who are part of the Comunidad. So all these illegal transactions have to be made null and void, because the interest of goans and as provided by the Comunidad Act, code of Comunidad, it has to be preserved and maintained for only members of that Comunidad. So any land given to anybody outside this has to be made null and void. ओके, म्हणल्यार तुवें ह्या बाबतीन कितें लेटर बा केलां कोर्टाक? तुजें हें लेटर जे दिलीपाच्या हेज्या रेफरन्सान जे तुवें केल्लें, दिलीप परुळेकाराचो रेफरन्स ह्या केसी विशीं, अशेंच तूं आतां जें म्हणटा पळय की गोंया भायल्या कोणाय मनशाक जर जागा दिल्या जाल्यार ती नल एंड वॉइड करची कोर्टान म्हणून, अशें तुवें मागणें केलां कोर्टा कडेन बी? ना, दिलीप परुळेकाराची ही एक केस. आतां आनी कोणाची केसी आसा जाल्यार तेंच्यांनी एक्शन घेवचें, सगळेच घेवचें कितें. पूण आमकां प्रॉब्लेम कितें आसा की हो मंत्री आनी मंत्रीचें पद मिसयूज करून 599 स्क्वेअर मीटर फुकट कसो घेतलेलो आसा 3 लाखाक. पण तुज्या मनान भाव अशें आसा काय म्हणटा हांव की अश्यो ज्यो कम्युनिटी आसा जेंच्यांनी गांवच्या लोकांक सोडून भायल्या लोकांक जागा दिल्यात, जशें प्रत्येक कोम्युनिदाद कोड ऑफ कोम्युनिदाद आसा, तो एक बरें आमचे जाणट्यांनी तो कोड काडलेलो आसा, कोड ऑफ कोम्युनिदाद. कोड ऑफ कोम्युनिदादाचे प्रमाणे सगळे कोम्युनिदादांनी वागचे आनी कितें इलिगॅलिटी करचे न्ही. आनी असले मंत्री जे पावर मिसयूज करून लँड ग्रॅब करता हें सारकें वायट.
नव्यान बांदिल्ल्या दाबोळे विमानतळाचे टर्मिनल जानेवारीच्या 25 तारखेच्यान सगळ्या भाषांच्या हवाई येरादारी खातीर उक्तो आसतलो अशी माहिती विमानतळाचे संचालक एम सुरेश हांणी दिल्या। 11 एरो ब्रिजा पैकी एका एरो ब्रिजाची चाचणी ब्रेस्तारा दनपारा जाली। लुसोफोनिया खेळा खातीर माकासावन आयिल्ल्या 102 खेळगड्यांनी आनी प्रतिनिधींनी पहिल्याच फावट ह्या एरो ब्रिजाचो वापर केलो। आरडेक्स गोवा खातीर दाबोळेच्यान किरण बोरकार। Today we plan to have the trial operations so that how the systems are working. This is the only one flight at a time, checking one flight it will be easy, then bringing more flights. So today the operation was very successful. We are planning to start the entire operation by 25th of January. This is our plan. How many passengers arrived today? Today 102 passengers are arrived to the aerobridge. कलंगूट पठाराचेर जावपी कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाक आनी 1.5 वर्स लागतले अशें कलंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी सांगलां। ह्या प्रकल्पाचें काम पुराय जाता म्हणसर कलंगूट आनी लागींच्या भागांतल्या कोयराचेर तात्पुरते पद्दतीन विलो लावपाची मागणी मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांचे कडेन केल्या अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या। आरडेक्स गोवा खातीर कलंगूटच्यान गौतम शिरोडकार। गार्बेजीचे प्रॉब्लेम गोंय